कशें आसा की ग्रामसभा आनी आमचे ग्रामस्थ प्रत्येक अधिकार आहा ग्रामसभेक उलोवपाक, आपले क्वेश्चन मांडपाक, कित्याक तेंचो तो अधिकार, तेजे बद्दल आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. अवश्य सगळो पंचायत चुकता किंवा वाटी खंय खंय घसरता कितें तें अवश्य दाखोवपाचें. पूण कशें आसा तें पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसपा जायना किंवा पर्सनल रिवेंज घेवपाचो हो विशय आसपा जायना. तुमकां खबर आसा पंचायती कशी चलता, पंचायत राज एक्ट प्रमाणे चलता आनी कायद्यान चलता. आनी जर सपोज आमी कितें करता जाल्यार ऑथॉरिटी आहा आमचें एक्शन घेवपाक. तूं सांगूं शकना की हें रॉंग आसा हें रायट आसा. तूं आपल्या हें मांड सेम मांड पंचायती तुवें कशें कितें केलें तूं डायरेक्ट तेजें डिसिजन घेवपाक शकना हें कित्याक लागून केलें कशें केलें कितें. आनी ताका ऑथॉरिटी आहा. आमी रिक्वेस्ट करता की तुमी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जें कितें तें विशय आमी सपोज सारकी रिप्लाय दिना किंवा जें कितें केलां आमी रॉंग आसा देर इज ऑथॉरिटी डायरेक्ट BDO आसा, डेप्युटी डायरेक्टर आसा, डायरेक्टर आहा, विजिलन्स डिपार्टमेंट आहा, अशी वेगवेगळी डिपार्टमेंट आहा तितून ते विशय आपल्या मांडूंक शकता. आतां हांगसर कसं जाता की हांगसर कितें तरी एक प्लॅन करून कोणी मनीस येता आनी जें कितें आसा तें तेंचे उलयता तें आमी आयकोपाचें आनी ते कशें पोर्ट्रेट करता की सामकें कितें तरी व्हडलो क्रायम जाला आनी हें जाला. आतां एक लास्ट एग्जांपल सांगता तुमकां हांव की एक काही दिसां पयलीं आमी आयताराक पंचायत ओपन केली. तेणी रितसर कंप्लेन केली BDO. ओके फायन, प्रोसिजरान गेले ते प्रोसिजरान जेन्ना BDOन तेंका कितें रिप्लाय दिली हें तेणें केन्ना दाखोवना लोकांक किंवा आमचें कितें एक्शन आमचें कांयच एक्शन जावना. BDOन आमकां कितें सांगलें की सेक्रेटरी इज द कस्टोडियन ऑफ द पंचायत. आतां जे आवाज करता की ओपन केलें हें केलें तें केलें पूण BDOन आमची एक्शन घेतली कितें तिजें हें जालें ना. म्हणजे बेश्टो स्टंट मारपाचें अशें केलां तशें जालां इलिगल जालां हें जालां तें जालां. अरे तूं कोण डिक्लेअर करपाक इलिगल जालां म्हणून. देर इज ऑथॉरिटी. पळय प्रत्येक मनशाक उलोवपाक रायट आसा किंवा कंप्लेन करपाक रायट आसा. तूं कांयच ना आमी तेका बद्दल कोण हाडिना. पूण कितें आसा बेश्टेक हवो तयार करप आनी हें करप तें करप. जें कितें केलां आमी प्रोसिजरान केल्लें आसा. एक जी सिस्टम आसा ती सिस्टमीन केल्लें आसा. हितून कांयच गोड बंगाल किंवा हें करपाचो विशयच येना हांगा. कित्याक जें प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर हो कंप्लीट फॉलो करचो पडटा. हय संजय बाबा, आतां आमी पळयता की तुमी फाटीं सरपंच जावन गेल्ले आसा आनी आयज एक बायल मनीस सरपंच आसतना आमी आतां पळयलें की ग्रामसभा सुरू जावचे पयलींच आवाज केला आनी तेजे उपरांत खंय तरी किंवा चोर म्हणलें वयता. खंय तरी हें प्रूव जायनासतना चोर म्हणटा ही उतरां जीं आसा ही कशें पळयता तुमी ह्या विशया कडेन? पळय हो विशय कसो आसा आतां आमी तेजें गंभीरपण कित्याक घेवना कित्याक तें आमकां खबर आहा तें खंयच्या एंगलान येता कित्याक लागून उलयता खबर आहा. आतां ते ऑथॉरिटी न्हू कोणी चोरी केल्या कितके ऑथॉरिटी कोण आसा ऑथॉरिटी आमचे हायर ऑथॉरिटी आहा ते डिसायड करतले आमी फ्रॉड केलें काय ना तें. तुवें दाखोवन दिलें सपोज थंय कितें मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स जालें कितें दाखोवन दिलें फायन. हेजे बद्दल कांय कोणाक हें ना आमकां तर कांयच प्रॉब्लेम ना. ऑथॉरिटी डिसायड करतली बाबा हांगा कितें तरी जालां रॉंग जालां हें जालां. तूं अशें करता की सगळो आपूण फायनल ऑथॉरिटी जें कितें करता आपूण सांगता आयकोपाचें कितें तें पेपर दाखोवपाचें हें दाखोवपाचें म्हाका कांय कळना की लोकांक कशें तें मिसगायड करता. हांव सरळ सांगता इट इज ऑल पॉलिटिकली मोटिवेटेड. खूब जाण बरे बरे लोक येयल्ले हांगसर जे खरे रिजना खातीर येयल्ले आनी कितें तरी आपले विशय म्हणपाक येयल्ले पूण हे बरे विशय मागीर भटकता. आनी हे जे विशय आसा न्ही जे पद्दतीन हांव तुका सांगना हांवें फूल अटेंड केली आनी जे 4 क्वेश्चन्स आमगे 4 वेरियस एप्लिकेशन आमगे येयल्ली आनी जी कितें क्वेश्चन आशिल्ली ती स्पेसिफीक आन्सर करपाचो सरपंचान आनी बाकी पंच मेंबरांनी आमी जे कितें आसा तो प्रयत्न केलो. पूण तरी सुद्दां तेजें हें कित्याक केलें तें कित्याक केलें अशें कितें केलें हें कितें भविश्यात तेका लागना. जर सपोज आमी कितें रॉंग केलां ऑथॉरिटी आहा आमकां एक्शन घेवपाक. पूण कितें तरी बेश्टें दाखोवपाक हें केलें फोटो मारून दाखोवप हें दाखोवप तें दाखोवप हें म्हाका जाल्यार अशें दिसना की इट इज जे पद्दतीन चलता न्ही सावड्डे पंचायतीक एक कितें तरी एक पंचायती इमेज टार्निश करपाक किंवा सरपंचाची इमेज टार्निश करपाक किंवा BJP काँग्रेस म्हणून करता हें म्हाका खबर ना. पूण जें कितें केलां न्ही तें म्हाका तरी बरें डायजेस्ट जायना जें कितें जाता तें. हे पॉलिटिकल स्टँड अशें तुमकां दिसना किंवा तुमचें नांव पिड्ड्यार करून खंय तरी आपूण वयर सरपाचें अशें तुमकां दिसना? तूं पॉलिटिकल जे आतां कांय जे आसा ते खूब जाण काँग्रेसी एफिलेटेड आसा थोड्या दुसरी पार्टी एफिलेटेड आसा. आतां आमी कितके वर्सांनी BJP एफिलेटेड आसा. आनी हितून जर पद्दतीन कितें विशय मांडटा न्ही जाल्यार पद्दतीन मांडपाक जाय. कोण सगळे अधिकार आहा सगळे पंचायतीक जे कोण इलेक्टेड जे कोण आमचे मेंबर आसा पंचायत किंवा वोटर्स आहा तेका मांडपाक आमी केन्नाय डिनाय केलें ना. इवन आमी जी एप्लिकेशन एक्चुली तुमी सांगता हांव की जी एप्लिकेशन 4 येयल्ली न्ही एक्चुली आमी ती 4य रिजेक्ट करपाक जाताली. कित्याक आमची जे पंचायतीची जे पळय प्रोविजन आसा की ओन्ली डेव्हलपमेंटल वर्क आसा न्ही तीच आमी घेवपाक शकता. प्लस आमकां AOB ना. कायद्यान सपोज गेल्ले न्ही हांव तुका सांगना की 4य एप्लिकेशन भायर पडटालें. पूण सरपंचान सांगलें की लोक आमचे आनी व्हडले कांय विशय ना पूण आमी ती ग्रँट केली. हेजो अर्थ अशें न्ही की तुमी हांगसर येवन करतले सरपंचाचे आरोप करतले पंचायतीचे आरोप करतले तुमी अशब्द वापरतले जाल्यार हे कदाचित आमकां हेजे फुडें कितें तरी डिफरंट
तांकां आमकां पळोवचें पडटलें. घेतल्या त्या परचेज केल्या इट इज अ 14 फायनान्स फंड्स. त्या 14 फायनान्स फंड्स आमकां ते खंय फंड वयतालो आनी त्या प्रमाणे आमकां कितें केलं परचेज केलो. आज जर आमी तो कितें कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार तेका आनी टेंडर प्रोसेस जातलो आनी हो जर करतलो जाल्यार आमकां तो फंड खंय तरी आमचो पंचायतींतल्यान भायर सरतालो आनी तो खंय तरी आमी यूज करचो. जावं आतां गांवां एक स्पोर्ट्स आसा क्लब आसा तितूंतल्यान खंय तरी आनी जे आमी कामां घेवपाक शकतात ती आमी खंय तरी कामां बरयली आसपाक जाय पंचायती बुकार आनी ते बुका प्रमाणे आमी ते कामां घेवपाक शकताली आनी तो फंड आसता आमी ते भशेन युटिलायज केलो. आयज तेंचे थोड्यांचे म्हणणें आसलें जे बेंचीस आमी परचेज केल्ले ते परचेज केल्ले आमी सगळे पंच मेंबरां दिल्ले आसा पूण तेंचे कशें एलिगेशन आसलें की खंय तरी एक पंचान व्हरोन जावं कोण तरी व्हरोन मिसयूज केल्या. आमी जेन्ना घेता तेन्ना आमी डायरेक्टली पंच हँड ओवर टू पंच करता. प्रत्येक वॉर्डाक एक एक देवूळ आसता जावं क्लब आसता कितें जाल्यार आसता आनी त्या प्रमाणे तेणी ते व्हेल्ले आसा. आतां ते डायरेक्ट तेणी कितें केलां तो एक बेंचीस हाडला मुखार म्हाजे मुखार हाडून थंय दाखयला. आतां तो बेंच तेन्ना मोडलो काय आतां मोडलो जाल्यार हांव तेजें कांय स्पश्टीकरण हांव करूंक शकना. स्पश्टीकरण करता जाल्यार हांव तेन्ना म्हाजे हुजीर तो बेंच व्हेला आनी तेजे नंतर हें जाल्लें आसा खंय तरी तो बेंचीस तो खंय तरी मोडोकूच शकता तेजेर हांव कांय सांगूंक शकना.